किती सर आज मैं 7 किलोमीटर आसा त्यानंतर त्यांचे 2 बिल्ल आसा 110 पर्यंत टायम जातलो लेट जातलो किलोमीटर आसा 7 पर्यंत डिमांड जे आधी जे कमलजाचे लोक आशिल्ले लोक जे गरीब लोक आसा तांकां जमीन आशिल्ली त्यामुळे ह्याच लोकांक पैसे दिवन जे आसा तांणी म्हणजे कायदेशीर न्ही दोंडी असे पैसे दिले आणि ते जमनी घेतल्यो आणि मागीर म्हणजे जसो 3-3 वर्सांनी ताजे कमलजाची इलेक्शन येता नवी कमिटी येत आसता आनी मागीर नवीन कमिटी ज्यो आसा ते कोर्टान वता आनी मागीर तांकां कोर्टान अशें जालें काणकोणाचें ह्या लोकांनी पैसे घेवपाचे घेतलेच पळय आणि आमचे स्थानीक लोक हांगा तरी काणकोणांतली एकूय मनीस म्हणटा गांवां सगळे गांवांत त्यामुळे तांची परिस्थिती कोर्टान तांकां डेमोलिशन केलं त्यामुळे मध्यंतरी काळात आमी टेक्निकली बाकीच्या जाग्यार मातशें होल्ड दवरना त्यामुळे जर 100 घरां जर आमी अशें जर डेमोलिश करपाक गेले आसले म्हणजे सरकाराक गांव आसा म्हणजे आमदार आसा सभापती आसा जर मतदारसंघात जर 100 घरां जर गरीब मनशाचे म्हणटा गेले कितें करता त्यामुळे जशी आमची परिस्थिती गोवा तीच परिस्थिती आसा आनी तें हें सगळें लक्षांत घेवन आसा तें बील हाडपाक जाय अशें आग्रह सगळ्यांक सर्वसामान्य गोंयकार जो गरीब गोंयकार आसा जो त्या वेळाचेर आपल्याक जगपा खातीर किंवा आपल्या भुरग्यांक जमीन घेतल्यान करपाक तांकां सर्वा करपा खातीर बील हाडपाची गरज आसा विरोधक कितले जरी म्हणले भायर लोक आसा म्हाजे तरी म्हजें एग्जाम्पल दिता की काणकोणा एकूय मनीस म्हणटा भायर मनीस ना आनी 100% जे गोंयकार आसा आणि सर श्रमदामा खातीर जी घरां तुमी बांदताल तितून सुद्दां याचो फायदो जाता नाही श्रमदामाचे घर बांदपाक पळय एखादो गरीब दिसलो की तो आमकां फक्त ताणी तागेली जमीन द्या कमलजाय आसा हाजो आसा तसो आमचो विचार करता त्या मनशाक मदत करप इतलोच भाव आमचो आमी जमनीचे बाकी सगळे डॉक्युमेंट घेवन बसना त्या मनशाक मदत करपाक जाय इतलेच विशय आमकां बाकीचे डॉक्युमेंटेशन कितें आसता तें ताजी ताणी करप काल प्रोटेस्टाक बसले ऑपोजिशनवाले तेंचेर कितें म्हणटा सर पळय कशें आसा खंयच्याय विशयार ते तांचे रोल करता न्ही कळ्ळें सरकार आपलो रोल करता पण ते सारकें केला दिसता तुमकां तें कोणें म्हणटा म्हाका दिसता पळय कशें आहा तुमी सगळ्यांनी पयलें आसता लायव्ह पयलें आसतलें हांवें तांकां खूब समजोवपाचो प्रयत्न केलो 2दा हांवें विधानसभा भंग केली आनी तांकां फॉयरांक आपोवन ताका समजोवपाचो प्रयत्न केलो हांवें समजोवपाचो प्रयत्न केलो मुख्यमंत्र्यान समजोवपाचो प्रयत्न केलो की आमचे तांकां बाबा कित्या खातीर तें बील हाडपाक जाय ह्या खातीर ते आमी सगळे विशय आसा न्ही तो मुख्यमंत्री विशय आसा न्ही तो आयकून घेयात अशें सांगल्यार सुद्दां आसतना आयकून घेवपाची ते मानसिकताच ना तांचे एक तकल्यान अशें की ताका विरोध करप मागीर ते अशे पद्दतीन आयकून घेनासतना किंवा एज अ स्पिकराचे म्हणणे सुद्दां बाबा ते समजून घेनासतना हांवें सेकंड टायम आपयलें तें आयलें ना म्हाजे सर तुमी म्हणटा ते 95% गोवनान सपोर्ट करता पण ते उलटेच म्हणटा ते म्हणटा भायल्या लोकांक चड सपोर्ट करता कशें रे हांव एग्जाम्पल दिलें म्हजे कडेन आसा एकूय भायलो मनीस ना जे आमचे पागी आसा बाकी गरीब लोक आसा अशें आसा की आमचे पागी समाजाचे लोक आसा तांची स्वताची खंयच एक इंचभर सुद्दां जमीन ना ते कोणाचे भाटकारांक आसा आज तांचे फॅमिली व्हड जायत गेल्यो आनी त्यामुळे भाटकार जो आसा न्ही तांकां मातशे जाग्याक सुद्दां सायडीक सुद्दां ते घर बांदपाक तांकां जागा दियना लक्षात तुका बागी कम्युनिटीच्या खंयच्याच मनशाची आमच्या काणकोणांत ओन स्वताची जमीन ना तें खंयच्या ना खंयच्या तरी भाटकाराचेच तातूंत आसा आनी त्यामुळे आज जे मातशे थोडे बाबा खंय तरी शिकले मातशे व्हड जाले आनी तातूंतल्यान थोडेशे खंय तरी बाबा तेणी आपले घर बांदपाक विचार केला तातूंत ते घर बांदूंक शकना म्हणजे त्यामुळे ह्या लोकांनी मध्यंतरी काळांत जे आसा ह्या कमलजाच्या लोकांक मातशे मिळून जे आसा त्यो बाबा तांणी तोंडी म्हणजे वेव्हार करून किंवा त्या पयशेय दिवन जे आसा न्ही ते वेव्हार केल्ले आसा अशी स्थिती आसा त्या स्थितीचेर मात करता जाल्यार ताका ऑप्शन आनी कांयच ना तुमचो ओपिनियन कितें आसा भुमिपुत्र बिलाचेर कित्याक म्हणटा तुमचो ओपिनियन कितें आसा भुमिपुत्र हांवें हें सांगलें रे तें जावपाक जाय म्हणून ओपिनियन म्हळ्यार कारण हांवें म्हजी सत्य परिस्थिती हांवें तुमकां कथा आतांच कथन केली की कितें बाबा परिस्थिती आसा आनी त्या परिस्थितीक मात करता जाल्यार न्ही की ह्या लोकांक सर्वायव करता जाल्यार जायत न्ही जाल्यार ताका ते कायद्यांक बदल करून जे हाडले शिवाय जे आसा न्ही गत्यंतर नाशिल्लें